डिसल्टिंग वर्क तुमच्या वार्डान खंय चालू केलें? डिसल्टिंग वर्क ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1 म्हयनो पयलीं कांय डेनी म्हणजे कशें आसा की एक तर हांव रेगुलर म्हाजे पळय वर्कर आसा त्या वर्करांक हांव बारीक बारीक क्लीन करीत आसता आनी जेन्ना टर्म मागीर सिजनल आमकां टर्म काडटा पळय फाटल्या दिसांनी त्या दिसांनी हांवें 2 नाल्ल घेतलेले आनी फुडल्या हाका ते बाकीचें उरलेलें काम जातलें. सध्या 20 वार्डांनी आहा चालू? सगळ्या वार्डांनी चालू आहा, सगळे आमी शेड्यूल केल्ले आनी त्या हिशोबान धाडटा. मॅडम पावसाची म्हयनो उरला पावसाक आनी डिसल्टिंगाचें काम खंय पावलां तुमचें? ऑलरेडी आमचे टेंडर करून ऑलरेडी वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा आनी अरावंड 20 वॉर्ड्स अलॉंग विथ द मार्केट एरिया आमी डिसल्टिंगेचे प्रपोजल्स घातलेले. तितून आतां वॉर्ड नंबर 15, वॉर्ड नंबर 14, वॉर्ड नंबर 10 आनी वॉर्ड नंबर 19 आनी 9 ह्या वॉर्डान सद्या रिसंटली काम चालू आसा कालच्यान. आनी जे तेंच्यांनी डिसील्ट केला तेका सुद्दां आमी प्रोविजन केल्लें आसा की ते ट्रक भरून व्हरपाक त्या खातीर केल्लेले आसा. ते प्रमाणे आमी ते व्हरतले आनी क्लियर करतली आनी जाता तशें आमी बिफोर जून आमी जाता तितलें कंप्लीट करपाक आमचो प्रयत्न आसतलो. इवन मार्केट एरिया सुद्दां जी आमी नायट टायम सुद्दां करपाक आमी तशें अरेंजमेंट केल्लें आसा. कांय नाले आहात पळय हे जाल्ले पळय तेंची नाला आसा ते WRD लागता डिपार्टमेंटाक. त्या प्रमाणे आमी ऑलरेडी आमी आमच्या आमदारा थ्रू रिक्वेस्ट केल्ली आसा आनी आमदारान WRD त्या प्रमाणे तेचे मेन आमकां आमदारान म्हटलेलें की आफ्टर 15 बी जाय स्टार्ट करतले चड करून ते कित्याक WRDचे नाला आसा ते मातशे लेटूच स्टार्ट करता कित्याक लोक हाडून डंप बी करता म्हणून ते मातशे लेटूच दवरता. त्या प्रमाणे ते जातले.